कारकोळ नकरे फिरगजगार मानेस्त फ्रँक मायकल लोबो आमचे सव्यास आत आज त्यांच्या जीवितांतलो एक विशेष दीस 60th बर्थडे 60 वर्षांचो जल्मदिवस ते आचरण करतात आणि मनशा जिवितांत आमचे संभ्रम आम्ही या समाज संगी वांटून घेता. मनीस एक समाज जीवी आणि निजाय की आमचो संतोष संभ्रम आम्ही एकामेकांच्या मोगाच्या मनशा संगता या समाज संगता वांटून घेऊनचेय बहु गरज आणि हे अर्थ बरी ती आणि आमचे संतोष आमचे हे संभ्रम विविध रितीन आम्ही आचरण करूंक साध्य असा आणि आमकां स्वातंत्र्य असा. कंडी जाऊन आमच्या मोगाच्या मनशा संगता एक लहानशे सेलिब्रेशन गी जवानगी आम्ही असं करता. त्याच्या संगता हेर जायत्या संगतींनी आमचो दीस आम्ही आमार उडासांत दवरूं येता. मानेस फ्रँक त्याच्या भुरग्यांनी आज त्यांच्या बापायचो जल्मदिवस एक अर्थ बरी रितीन आचरण करूंक योजन केल्लें आसा. पयल्यान पयलें मानेस फ्रँक तुमकां आयच्या दिसाच्या उल्हासांव पाठयता आनी तुमचे मुखलें जिवीती 60 वर्सां सोंपलीं आनी मुखलें जिवीती तुमच्या अपुरबायचें जावं म्हूण आमची आशा आनी आमचें मागणें जावन आसा. आमच्या सोर अभिमानी तर्फीन तुमकां जल्मदिसाचे उल्हास. तांच्या भुरग्यांनी आज 60,000 रुपया ह्युमॅनिटी संस्थेक दान दिल्यात 60 वर्सांच्या जल्मदिसाच्या उडासाक. आणि तुमच्या सर्वांच्या नवी हंगासर एक लहानशी बर्थडे केक आम्ही अरेंज केला. ती खातर त्याच्या पतीने बराबर ते हंगासर असतात. तुमकां आयच्या दिसाचे उल्हास आणि हंगासर मानेस्त फ्रँक आता त्यांच्या जल्मदिसाची केक ह्युमॅनिटी ऑफिसान कातरतले. त्यांचा संतोष आम्हा समेस्त संगी वांटून घेतले. May the good God bless you. May the good God bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. थोड्या दिसा आदी हांवें विश्वासद माने शंकरपुरा ह्या आश्रमाक ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन एक तगडांचो माटो ट्रेस कर दिवच्या विशांत एक व्हिडिओ अपलोड केल्लो. आणि थोड्या दानींनी आमकां ह्या योजना खातीर तांचो कुमके हात दिल्लो आसा. आणि ट्रेस असो आयवज असा 2,35,000. हो संपूर्ण आयवज देवादीन येवजीन केस्तेलीन शंकरपुरा हिच्या नावान तिच्या पुतान दिल्लो जावन आसा. ही आवई कंडीत तिच्या भुरग्यांनी केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर देवा लागी बेसांवां मागोवन धरतली. तिचो आम्ही उडास काडटा. तिच्या कुटुंबाक आम्ही बरें मागता. तो तगडांचो माटो वा ते ड्रेस येदोळसो थंयसर उबें जालां आनी ताचें उद्घाटन येदोळसो जाय जाय आसले. पूण तें काम जाल्या उपरांत आमकां इल्लेशें उणेंपण थंयसर भोगलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर आसचे अनाथ आश्रमाचे निवासी ते मानसीक पिडेस्त जावन आसात. थंयसर कोणी जेवण दिता, कोणी दानी येतात, थंयसर काफी फळार कितें दितात वा तांकां थंयसर तो तगड्यांचो माटो वापरूंक आसतना ते एकच कडे बसनात. देखून ताका एक दंडो बांदलो तर एक अपुरबायाची वेवस्था थंयसर जातली म्हूण म्हज्या मोतीक आयलें. आनी दोळ हांवें तिळसल्या प्रमाणे हेर तोड्यांनी आमकां दान दिल्लें आसा. तांची नांवां हांवें दोळचो पोस्टरा मुखार तिळसिल्यांत तांचो आयवज संगता गल्न तो दंडो बांदूंक आमी फुडें सरल्यां. आनी आज जल्मदीस आचरण केल्ल्या मानेस्त फ्रँक मायकल लोबो हांणी दिल्लो तो 60,000 ऐवजी आमी ह्यास्त कामाक वापरतल्या. मुखल्या हप्त्यांत शंकरपुरा विश्वासदा माने आश्रमांत हो तगडांचो माटो एंट्रस उद्घाटन आसतले. आनी ह्या उद्घाटन कार्या वेळार उद्घाटनाचो सो एक भाग जावन थंयसर आश्रम निवास्यांक आमी जेवणाची वेवस्था केल्ली आसा. आनी ह्या जेवणाचे पोशाक आसात मानेस्तांनी मानेस्तीन आविल आनी एमेलियाना मेंडोन्सा कलातूर. आपली वडिलां देवादीन जेरोम मेंडोन्सा आनी देवादीन एलिझा मेंडोन्सा हांच्या नांवान जेवणाची वेवस्था तांणी केल्या. तांचो आमी उडास काडटा आनी तिच्या कुटुंबाक आमी बरें मागता. विश्वासदा माने आश्रमाक हे एक तगडासो माटो कर्न दिवंक आमकां सहकार दिल्ले आमच्या सर्व दानीचो आमी उपकार वावुरता. सरकाराच्या नियमा प्रमाणे थंयसर परवां उद्घाटन कार्याक कोणायकी आपोवणें दिवंक आमकां असाध्य जालां. कित्याक तें एक आश्रम जावन आसा. पूण त्या कार्याचो व्हिडिओ आमी चित्रीकरण करतल्यां आनी प्रसार करतल्यां. देव बरें करूं.